काँग्रेसचे सगळे आयिल्ले काँग्रेसचो MP विर्यातो आशिल्लो मागीर बाकीचे युरी आलेमांव आशिल्लो बाकीचे सगळे भोंवताले आनी हे सगळे भोंवून तांचे सगळे ऑल पार्टी सगळे एकठांय जावन 7 हात वयर काडून सगळे एकठांय जाले म्हणटात त्या प्रमाणे सगळे आशिल्ले पण लोकांचो पणजेकारांचो जो सगळ्यांचो जो कौल आसा CCPच्या इलेक्शनान हे सगळे कॉर्पोरेट जिखून आयल्या ते सगळे भारतीय जनता पार्टी खातीर आसा आनी सगळे हातांत हात घालून फुडें बेटरमेंट ऑफ पणजी आणि त्याच बरोबर गोयच्या खातीर दामू फ्युचर कितें दिसता तुमकां आतां हांव भविष्यकार खंय आसा तर पूण कितें दिसता कोणाचें भविष्य घेवन पॉलिटिकल फ्युचर उलयता तुका आय डोंट नो ते ताणें विचार करपाक जाय ताचो विचार तो करतलो पण जे CCP इलेक्शन म्हणटा तेन्ना ऑपोजिशन वर्सीस बाबूश आशिल्ले काय ऑपोजिशन वर्सीस BJP आशिल्ले कारण परत ते अशें BJP डायरेक्ट म्हणनाशिल्ले बाबूश म्हणटाले म्हणून ते कशे भशेन परतुपाक 1 रुपयाचो कॉइन हेड आनी काय टेल असो म्हटलो म्हणून कांय जायना 1 रुपयाचो व्हॅल्यू तो 1 रुपयाचोच व्हॅल्यू तो हेडा सायडीन 8 आणे जाता आनी टेल सायडीन केलो तरी 8 आणे जाता अशें ना सो BJP ते BJP म्हणटा तुमी BJP